पळय तो सोऱ्याचो सोरो सामकोच बंद करून द्या फऱ्याचो कितें सोर कोण बंद कर म्हणटा आनी तेका मागीर थंय दाखोवपाचें आनी सोर म्हणलो कितें तेका मागीर 2 पेग मान तेका मागीर दाखोवपाचें कितें तो सोर बंद करून बरें कितें आसा मरे ना पण तुज्या आमदाराक दाखोवपाचें म्हणजे आमदारान म्हटलां न्हू कलीग न्हू तो हांवें तेका म्हणना रे हांवें म्हणना कोण पिवपा जनरल म्हटलं कोण पितो तो म्हणटलो तेका कोतो करपाचें बट यू कॅन स्टॉप बेसिकली नॉट इन गोवा and this politics is not going to augur well with the people. पण वायट संगत जाता पळय ती आयज यंग भुरगे बाय आतां ते I put curbs for it. Casino तहा no goans allowed. इथे लिमिट घाल एज घाल 12 रेस्टॉरंटान एज ग्रुप घाल एज हें घाल एज लिमिट घाल सरकार तुमचाच आहा न्हू कोणा गो नो I am with see I said very clearly put restriction for curbs I am there with you बंद कर म्हणा ना मागीर कितें जातालें तितून अरे सर नक्कीच जावंक शकता बंद करून कोण बंद कर सांगता म्हणटा बसले 2 पेग मारपा या सर आयज बार्राचेर डिस्कशन आसतलें तुमचें 100% कितें उलयतले हेंक म्हणटा 2 टापडी दिवपा फेल काय म्हटलें कोणाक ही आतां 12 उलयतले कोणाक म्हटले कित्याक बंद कर म्हटलं बंद कर म्हणून सो आहा 12 डिस्कशन जातालें